खूप बरें दिसता की आज आमच्या गोवा पुलिसांक म्हणजे वॉट वॉज अकॉर्डिंग टू ऑल अदर्स इम्पॉसिबल केस आनी पुलिसाचेर डाग दवरिल्लो आमी इनएफिशियंट इतले म्हूण तांकां हें केल्लें तांणी आज एक ब्लायंड केस जी आशिल्ली ती आज क्रॅक केल्ली आसा. सो त्या खातीर सगळ्यान पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल CMA बरोबरूच आमचे जो DGP आसा आलोक कुमार सर तशेंच IGP आमची वर्षा शर्मा DIG आमचो चौरसिया मागीर टिकम सिंग राणा जो SP आसा आमचो DYSP गुरुदास कदम मुरगांवचो PI जॅकी शरीफ आनी आमचो वास्कोचो PI वैभव नायक आनी तांची पुराय टीम जी ह्या इन्वेस्टिगेशनान आशिल्ली जी धरपाक आशिल्ली हांव तांकां सगळ्यान पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता. अशी जेन्ना खंयची केस जाता तेन्ना खंय तरी सरकाराचेर तर दबाव आसतात पूण लोकांचोय बी खंय तरी कॉन्फिडन्स मातसो लो जाता आनी आज ही केस आमी पयली की ब्लायंड केस आशिल्ली म्हणजे खंयचेच सुराग म्हणटा तशें मेळनाशिल्ले तांणी हेल्मेट घाल्लें कांयच कळनाशिल्लें अशी ब्लायंड केस आसतना पसून 6 दिसां भितर ही क्रॅक करप इज नथींग शॉर्ट ऑफ अ मिरेकल एंड इट शोज हाव एफिशियंट आवर गोवा पुलीस इज. आज टॅक्नॉलॉजीचो फायदो घेवन आपले एफिशियन्सीचो फायदो घेवन आज खंय तरी ह्या 6 डेकॉयटांक तांणी आज धरले. हांव मुद्दम स्पेशली हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या सगळ्या DIG आसून DIG IGP टिकम सिंग राणा हे सगळ्यांनी बरें काम केलें. मुरगांवचो PI ताणेंय बरें काम केलें पूण सगळ्यान स्पेशल मेन्शन इज फॉर आवर वास्को PI वैभव नायक हू इज स्टील कॅम्पिंग. खरो म्हजी आज तुमी म्हाका विचारता पळय खरें फाल्यां तुमी तो येतकूच विचारपाचो कित्याक आज तो थंय अजून कॅम्प करत आसा. 6 डेकॉयट्सांक धरपाची मोठी जबाबदारी म्हाका दिसता गोवा पुलिसान आमच्या वास्कोच्या PIचेर दिल्ली आनी तो आपली टीम घेवन पुराय टीम घेवन थंय गेलो तांणी कॅम्प केलें. ज्या प्रमाणे आमकां कळटा म्हणजे हाफ पॅन्ट घालून बनियानां घालून लिपून रावन खंयच्या गाड्यार बसून म्हणजे फिल्मान आमी कशें पळयता तशें पळोवन रातचे म्हणजे म्हणजे देर रात्री पसून थंय कॅम्प करून त्या सगळ्या 6 डेकॉयट्सांक धरपाचें मोठें काम म्हाका दिसता आमच्या वास्कोच्या PIन केलां. हांव खूब म्हणजे नॅचरली सिन्स आय एम अ वास्को MLA म्हाका म्हज्या PIचेर खूब कॉन्फिडन्स आशिल्लो म्हणून आमी ताका सदांच बरी हें करताले आनी आज तो थंय जेन्ना कॅम्प करता म्हाका खूब अभिमान दिसता की आज आमच्या गोंयच्या पुलिसांक आज एक मोठी केस क्रॅक केल्या आनी जे लोकांचे कॉन्फिडन्स आसा ते परत एकदा रेस्टोर केला. गोवा पुलीस कितें हें सगळ्यांक दाखोवन दिलां. जे क्रिटिक्स उलयत रावताले तांकां खंय तरी आज तांचो जबाब मेळिल्लो आसा आनी जे सदांच गोवा पुलिसाचेर गोवा पुलीस कितें करता गोवा पुलीस निकम्मे अशें ओपनली स्टेटमेंट दिताले म्हणजे इतलें वायट दिसतालें की म्हणजे ऑपोजिशन खंयच्या लेवलाचेर गेल्या काय म्हणून. पुलीस केन्नाय खंयची केस जाली जाल्यार आपलो पुराय इन्वेस्टिगेशन हातून करतात आनी तेच आमी आज पळयल्लें आसा आनी त्या खातीर ही केस जी आसा म्हाका दिसता ही एक प्रायमरी केस आसा फॉर ऑल द ऑपोजिशन तांच्या तोंडां बंद करपा खातीर की आमचे पुलीस पसून वेवस्थीत काम करता बरें काम करता एफिशियंटली काम करता. आज टॅक्नॉलॉजीचो फायदो घेवन आज सगळ्यांनी ताणें वेवस्थीत म्हणजे मेटिक्युलस प्लॅनिंग करून इट इज नॉट दॅट हे 2 दिसां भितर जालां. DIG वास्को येतालो DIG DGP वास्को येतालो SP वास्को येतालो तांचे कडेन उलयताले तांचे वेराबाउट फायंड आवट करताले कोण कोण लिंकेज आशिल्ली खंयच्यान गेले एवरीथींग म्हणजे जरी आमकां टोटल इन्वेस्टिगेशन कशें जाल्लें खबर ना आमी हे सगळें पळयताले म्हणजे तुमचे न्यूज माध्यमांतसून खंय आयिल्ले ते हांगा आयिल्ले सगळें पळयताले आनी ताच्या खातीर ह्या पुराय टिमींक आनी नॅचरली हाका सगळ्यांक हेड करपी आमचो ऑनरेबल CM श्री प्रमोद सावंत ताजेरूय खूब टिका जाली आनी ताणेंय बी म्हणजे ह्या सगळ्या लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीर सगळ्या टॉप ऑफिसर्स टॉप ऑफिशल्सांची पुलिसांतल्या तांची मिटींग घेवन डेली रिव्यू म्हाका याद जाता जेन्ना हो इन्सिडंट जालो तेन्ना हांव इमिडिएटली हॉस्पिटलांत सागर नायकाक मेळपाक गेलो कित्याक सागर नायक एंड देर होल फॅमिली इज एक सोशल फॅमिली क्लोज टू एवरीबडी हियर. सो हांव गेल्लो आनी इमिडिएटली ताका मेळून आमी जेन्ना ताका GMCन हालयलो तेन्नाच हांव आमच्या ऑनरेबल CMाक मेळ्ळो आनी आय सॉ दॅट CM वॉज ऑल्सो म्हणजे ऑन अ डे टू डे बेजीस टेकिंग दीस रिव्यू म्हणजे हांव गेल्लो तेन्ना सांगपाक अशें ही वॉज टॉकिंग टू द पुलीस ऑफिशियल ह्याच केसी संदर्भान एंड ही वॉज ऑल्सो मेटिक्युलसली फॉलोईंग अप मोटिवेटिंग द पुलीस. आज पुलिसांक मोटिवेशन खूब जाय आशिल्लें कित्याक आज जे ऑपोजिशनान तांचेर एक वेगळ्या प्रमाणार तांचेर एक बडीमार केल्लो म्हाका दिसता इट वॉज नॉट हे म्हणजे पुलीस आमचे एफिशियंट आसा हें आमी पयलेंय सांगलां. आमी मुंबय पुलीस नंबर 1 म्हणटा आज आमची वास्को पुलीस आनी गोंयची पुलीस पसून इज नंबर 1 हें आमी दाखोवन दिल्लें आसा.
आनी ज्या अर्थान हें सगळें जाल्लें आसा म्हाका दिसता ऑपोजिशनानूय बी कळपाक जाय वेन यू हॅव टू क्रिटिसायज यू हॅव टू क्रिटिसायज वेन यू हॅव टू मोटिवेट यू हॅव टू मोटिवेट गोवा पुलीस हो एक सक्षम पुलीस आसा तांकां खंयच्याय हातून पाठबळ दिवप हें खूब गरजेचें आसता आज ह्या पुराय टिमीन म्हाका दिसता एक केस क्रॅक करून आज सगळ्या लोकां भितर परत एकदां एक नवचैतन्य आनी एक भंयाचें वातावरण जें जाल्लें तें दूर केल्लें आसा आनी आमकां जशे कितलेशेच फोन येता दाजी आज हें हांगा जालां तें बरें जालां आनी हांव जाल्यार अपील करतां ऑनरेबल CMा कडेन की ह्या पुराय टिमींक तुमी फेलिसिटेट करचें तांकां तुमचे CMs मेडला थ्रू फेलिसिटेट करचें आनी तांचें मनोबल वाडोवचें कित्याक क्रॅकिंग दीस केस वॉज नॉट एन इजी टास्क अकॉर्डिंग टू ईच एंड एवरी पुलीस इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट आनी पुलिसांनी खूब मेहनत घेतल्या खूब हार्डवर्क घेतला हे सगळे ट्रेस करपा खातीर थंय वचपा खातीर थंय 4-4 दीस न्हिदन आसतना देड 2 वरां पासून कॉम्बिंग ऑपरेशन्स तांची जी जाताली ती करप म्हणजे बानयानान रावप चेड्डेन रावप हे आमी फक्त फिल्मांनी पळयताले हे थंय तांणी करून दाखोवन वी आर व्हेरी थँकफूल टू आवर गोवा पुलीस फॉर सॉल्विंग दीस केस आनी म्हाका दिसता ताजे बरोबर तांकां तें सामानूय मेळ्ळां म्हाका दिसता दीस इज अ ट्वीन विक्ट्री म्हणजे चोर तर मेळ्ळेच पूण ताजे बरोबर सामानूय मेळ्ळा आनी एक म्हाका दिसता एक मेळपाचो उरला कोण तरी म्हाका पुराय कॉन्फिडन्स आसा आमचो PI वैभव नायक थंयच कॅम्प करत आसा म्हणजे फाल्यां आमकां न्यूज पसून मेळूंक शकता की पाचो तोय बी मेळ्ळो म्हणून पूण फाल्यां पसून अशें सपोज जायना तांचें वर्कींग कशें आसता तें पुलीस वील नेवर डायवल्ज बट आय हॅव फूल कॉन्फिडन्स इन द गोवा पुलीस एंड म्हाका दिसता तो 7वोय आसा तोय सांपडटलो आनी ज्यो बाकीच्योय केसीस आसात तांचेय चोर मेळटले हांव गोवा पुलिसाक परत एकदां एक व्हडलो सॅल्यूट मारता की ताणें अशेंच काम करत रावचें ही जशी केस तुमी सॉल्व केल्या तशेंच बाकीच्योय केसी आनी लॉ एंड ऑर्डर कोणाक हातान घेवपाक दिवचेच न्ही म्हाका दिसता दीस हे सिग्नल एक सगळ्यांक आसा एक तर लोकांचे कॉन्फिडन्स वाडले ते वाडलेच पुणून जे डेकॉयट्स आसा नाजाल्यार चोर आसा तांकांय हे सिग्नल तुमी कितली हेल्मेटां घालून या नाजाल्यार तुमी कितले मास्क घालून या नाजाल्यार तुमी कसलोच सुराग सोडनाका गोवा पुलीस इज लुकींग आफ्टर अस एंड गोवा पुलीस तुमी समजनाका लक्ष ना म्हणून गोवा पुलिसाचें पुराय लक्ष आसा तुमी कशेंय भेसान या कशेंय कितेंय करा गोवा पुलीस वील गेट टू यू सो प्लीज डोंट टेक लॉ एंड ऑर्डर इन युअर हँड्स असल्यो गोश्टी खपोवन घेवचे ना हे आमचे आदरणीय CM पयलीं पसून सांगत आसा लॉ एंड ऑर्डर कोणाकूच हातान घेवपाक दिवचे ना आनी आय प्रेज एवरीबडी ऑल कनेक्टेड रायट फ्रॉम DGP टू द हवालदार टू द कॉन्स्टेबल सगळ्यांनी जितल्याय जाणांनी ह्या केसीन आपलो हातभार लायला तांकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट आनी परत एकदां ऑनरेबल CMा कडेन मागता की आमचो 19 डिसेंबर रोखडोच येता ह्या 19 डिसेंबर ह्या पुराय टिमींक तुमी फेलिसिटेट करचें तांकां मेडल्स दिवन तांकां फेलिसिटेट करचें जाणें करून पुराय गोवा पुलीस जे गोंयान आसा तांचें मनोबल वाडटलें आनी ऑपोजिशनाकूय ही मॅसेज वतली की वॉट आवर गोवा पुलीस इज